लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। एक दीस जैतुनाच्या म्हणटात त्या दोंगरा बोगलेक आसत्या बेतफाजे आनी बेतानिया लागीं पावतूच जेजून दोगां आपल्या शिसांक धाडले अशें सांगून तुमचे संस्कार आसा त्या गांवांत वचत। थंय भितर सरताच एक गाडवाचें शिंगरू ताचेर कोणूच अजून पासून बसूंक ना तसलें बांदलोलें तुमकां मेळटलें। ताका सोडात आनी हांगा हाडात। ताका कित्या पासत तुमी सोडटात अशें कोणूय तुमकां विचारीत जाल्यार सोमयांक ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगात। धाडलोले ते गेले आनी सांगलोले तशें एक गाडवाचें शिंगरू तांकां मेळ्ळें। त्या शिंगराक ते सोडटा आसतना ताच्या दोनयान तांकां म्हणलें, त्या शिंगराक कित्याक सोडटात तुमी? पूण ताणी अशी जाप दिली, सोमयांक ताची गरज आसा देखून। आनी ताणी ताका जेजूशी हाडलें। आपली आंगडी त्या शिंगराचेर घालून जेजूक ताचेर बसयलो। तो वेता आसतना लोक आपली वस्त्रां वाटेर पाटलायतालो आनी जैतुनाचे दोंगराचे देंवते लागीं पावतूच ताच्या शिसांचो जमो ताणें केल्ल्या सगळ्या विस्मितां खातीर व्हडल्या तळ्यान खुशालकायेन देवाक असो परकुलूंक लागलो। सर्वेस्पुराच्या नांवान येता त्या रायाक जोय, स्वर्गार शांती आनी उंचांतल्या उंच वैकुंठांत वाखाणणी। लोकां मदल्या थोड्या फारिसेवांनी ताका म्हणलें, गुरुजी तुज्या शिसांक बोबाट कोर। आनी ताणें तांकां असो परतीपाड केलो, हे ओगी रावतीत जाल्यार फातोर हाडटले म्हूण हांव तुमकां सांगतां। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रिदेशा बाबा भयणीनो, जेरुसलेमांत दोबाजीक प्रवेश सुमी जेजू क्रिस्ताचो आज आमी समारंभ जावं। जेजू राजा आनी सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां ते भाशेन जेजूचे रायपण सुर्गीचे रायपण। आनी ह्या सुर्गीच्या रायपणांत म्हाका आनी तुका म्हज्या